गोंयासारख्या वाठारांत सगळ्यात व्हडली जात्रा जाता ही शिरगांवची आमची जात्रा आसतली आनी ह्या शिरगांवच्या जात्रेक आमचे स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर केल्ले आसा। अशें म्हणटात की काळोखा कडल्यान उजेडाकडे व्हरपाचें कार्य आमकां दिवो करता। दिव्याचो उजेड आमकां सदांच सकारात्मक विचारान कशें फुडें सरप, आपुणूच न्ही तर सगळ्यांक घेवन मुखार कशें सरप हो काम उजेड करता। आनी म्हणूनच खंयच्याय कार्याची सुरवात आमी दीप प्रज्वलनान करता। मागता युवराज नाटेकर हाच्या लागीं की आयची आमची मुखेल सोयरी सो सुलक्षणा सावंत मॅडम हांकां पुष्पगुच्छ भेटोवचे। पुष्पगुच्छाच्या जाग्यार फळांचो पाटलो येयल्लो आसा। सो फळां भेटून आमी अशें नमूद करता की आमची हेल्थ सदांच बरी उरपाक जाय म्हणून आयज आमी फळांचो पाटलो तांकां भेटयल्लो आसा। तशेंच मागता सिद्धांता लागीं की तांणी आयचे आमचे खासा आमंत्री डॉक्टर संजय आल्तेकर सर हांकांय बीन फुलांचो पाटलो भेटोवचो। स्पर्धा आशिल्ली वेशभूषा स्पर्धा आयज आमकां 2 जजीस लाभलेले, ते म्हळ्यार कविता देसाय आनी बबिता नाटेकर हांकां मानान वयर आपयता आनी मागता आमची मुखेल सोयरी सो सुलक्षणा सावंत मॅडम हांचे लागीं की तांकां दोगांयकू मानान पुष्पगुच्छ भेटोवचे। कविता बाय तशें बबिता काकीन दोगांयनी मेळून बऱ्या रितीन हे कॉम्पिटिशन जज केल्या बद्दल आमी साखळी शिगमोत्सव समिती तुमची उपकारी आसा। देव बरें करूं। आमकां खबर आसा गोंय ही एक अशी भूंय आसा ज्या जाग्यार आमी वेगवेगळे उत्सव जाताना पळयता आनी खास करून पर्यटन खात्यान गोंय सरकारान हे आयोजीत केल्ले शिगमोत्सव हांगासले ट्युरिजम वाडोवपा खातीर एक यत्न आसाच, पण त्याच बरोबर आमच्या वेगवेगळ्या उत्सवांची जतनाय करपाचें काम सुद्दां गोंय सरकार करता आनी ताच्या खातीर हे उत्सव खंयसर तरी बाकीच्या उत्सवां मदीं क्लॅश जावचे ना, जेणे करून पारंपारीक शिगमो जो आसा जशें आतांच डॉक्टर आल्तेकर हांच्यांनी सांगलें की गडे उत्सव आसतले, चोरोत्सव आसतले, अशे वेगवेगळे उत्सव पारंपारीक आमचो शिगमो आसतलो, धुळवट आसतली, हे सगळे जाल्या उपरांतच आनी त्या प्रमाणे म्हाका दिसता प्रत्येक आमच्या थळाव्या जाग्यांचेर शिगमोत्सव करपाचो यत्न करता आनी ही खूब बरी गजाल आसा। आनी ह्या सगळ्या भितर आमी सगळे गोंयकार सामील जातात। रोमटा मेळान तरी एका रोमटा मेळान म्हाका दिसता लागीं 150 ते 200 भुरगे आमचे सामील असतात आनी तेची तयारी अक्षरशः 1-2 म्हयने पयलीं सुरू जाता। आमकां ह्या सगळ्या भुरग्यांक आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक तितलोच तेंको दिवपाची गरज आसा। हांव गोंय सरकारचे खूब खूब अभिनंदन करता कित्याक आमी पळयता की गोंयासारख्या वाठारांत सगळ्यात व्हडली जात्रा जाता ही शिरगांवची आमची जात्रा आसतली आनी ह्या शिरगांवच्या जात्रेक आमचे स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर केल्ले आसा आनी म्हणजे रोखडीच म्हाका दिसता 2 मेक आमची शिरगांवची जात्रा आसा आनी ताच्या खातीर वेगवेगळे सरकारा मार्फत जे जावं शकता हाचो यत्न करपाचो प्रयत्न करता। आमचो पहिल्याच फावट साखळेचो ग्रुप घेवन मुखार सरपी म्हळ्यार आमचे काउन्सिलर श्री दयानंद बोरेकर भाई हांकांय बीन जोरदार ताळयो जावनी, कारण तांच्यांनी सगळ्या भुरग्यांक एकीकडे करून आमच्या साखळेचे नाव वयर काडच्या खातीर आमच्या भुरग्यांची युनिटी जावच्या खातीर हो पंगड घेवन फुडें सरिल्ले आसा। मुद्द्यांक देव बरें करूं। आनी आतां आयचे आमचे खासा करून आमंत्रीत केल्ले मानेस्त म्हळ्यार डॉक्टर संजय आल्तेकर सर हांकां आमी मानचिन्ह भेटयता। मागता शिगमोत्सव समितीचे इंचार्ज श्री दयानंद बोरेकर भाई हांच्या लागीं की तांणी आयच्या मानेस्तांक हे मानचिन्ह भेटोवचे। आयज आमची मुखेल सोयरी आमच्या मदीं आसा सुलक्षणा सावंत मॅडम हांकांय बीन मानान आमी मानचिन्ह भेटोवया। तोखणाय करुशी दिसता साखळे
सांखळी शिगमोत्सव समिती सगळ्या एक जो ग्रुप घेऊन ही मुखार सरिल्ली आसा